संकोष्टानी सोता तुका उसक्या कोंदीन सोता तुका खुशालपणान सोता तुका सगळे कोडेन सोता तुका दिसा फांतोळू देताना कालसांतले उद्गार सोडटा आयच्या दिसा जे सोडबुसो तुका दोनया तेमेर वयता दुखा बळीत आसता तेन्ना मोचे भितर सुस्कार सोडटा हांव खोटोला कितें करचें दोनयाचेरूच पातयेवन रावचें संकोश्टांनी सोदता तुका उस्त्या खोंतीन सोदता तुका खुशालपणान सोदता तुका सगळे कोडेन सोदता तुका बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नामी आमच्या सोम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते बरी माट घेवचे खातीर आमची बातां ओळखून घेवया काळसांतान दूख तोळथेल्यान बोगसोळे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं पाक्यांक आपोवंक आयलाय आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर सरपोत पेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक प्रार्थुया सगळे स्पराबा घेवन पेद्रो आनी पावलो तुज्या दोन दोतां वरवीं पवित्र सभेक मेळ्ळो भावार्थ आनी जेजूचें जिवीत तर तांचे वरवीं तिका राख आनी संवसार सोंपो पर्यंत भावार्थान थीर करून त्याच जेजूच्या जिवितान तिका संपूर्ण जायशें वाडोय जायसर वाडोय आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचो भाव भयणीनो 3 म्हयन्या उपरांत अलेक्झांड्रियेंतावन आयिल्ल्या आनी त्या जुंव्यार इवाचो काळ सादलोल्या एका तारवार आमी चडल्या जवळे देव ही ताची खुन्ना आसली आमी सिराकुजाक थोडी लागल्या आनी 3 दीस थंय रावल्या उपरांत थोडी येवशिल्ल्यान वचून आमी रेज्युमाक पावल्या एका दिसा उपरांत दोखिणीचें वारें मारलें आनी दुसऱ्या दिसा आमी पुतेलोसिकाक पावल्या
हांगा आमकां कांय भाव भयण मेळ्ळी आनी तांचे मोदें 7 दीस रावून आमकां खुशालकाय भोगली आनी शेकी आमी रोमाक पावल्या. थंय भावा भयणीक आमची खबर मेळ्ळी तेन्ना आपियुसाच्या बाजारांत आनी 3 गाडयां लागीं ती आमकां मेळूंक आयली. तांकां पळोवन पावलून देवाक आर्गां दिलीं आनी धीर घेतलो. आमी रोमाक पावतच एका खासगी घरान रावूंक पावलोक रोजा मेळ्ळी आनी ताका राखूंक एक शिपाय दवरलो. 2 आख्खी वर्सां पावलो भाड्याच्या घरांत रावलो. आपणाक मेळूंक येतालें तितल्यांकूय तो बरे भाशेन घेतालो आनी काळजीदारपणान आनी कसलीच आडखळ नासतना देवाचें राज परगडटालो आनी सोम्या जेजू क्रिस्ता विशीं शिकोवन दितालो. देवाचें उतर हें साबाब राष्ट्रां मुखार सर्वेस्परान आपलें बरेपण फांकोयलें आनी एक फावट राष्ट्रां मुखार सर्वेस्परान आपलें बरेपण फांकोयलें. सर्वेस्पराक रचून गांव नवें गीत सुंदर सोबीत ताणें केल्लीं ओचोरिया उजव्या हाताच्या बळान आनी पवीत बावल्यान जैत व्हरून सोडवून दिली. साबाब राष्ट्रां मुखार सर्वेस्परान आपलें बरेपण फांकोयलें. इस्रायेलाचे कुळयेंतान आपलो थीर विस्वासी मोग मनान दवरून सर्वेस्परान आपली सोरवण परगडली. राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली नीट दाखोवन दिली. साबाब राष्ट्रां मुखार सर्वेस्परान आपलें बरेपण फांकोयलें. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. आमी तुका वाखाणटां देवा, तूं सर्वेस्पर आमी ओळखून घेतां. दोनदुतांचो मोहिमेवून सोमो तुका वाखाणटा. सर्वेस्परा सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं माते वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. लोक जेवूंक दादोशी जाल्या उपरांत आपूण लोकांक घरा धाडटा म्हणसर जेजू शिसान ओड्यार चडूंक आनी आपणा आदीं पेडेतोडी वचूंक लायले. लोकांक धाडल्या उपरांत तो एकलोच मागणें करूंक दोंगरार गेलो. 3 सांजातोच पुर्यान आपूण एकलोच थंय आसलो. पूण ओडे भायर दर्यान पावून लाराळनी बडोवताले, कित्याक परते वारें मारताले. रातीच्या 4थ्या पारार जेजू दर्याचेर चलून तांचे सरशें आयलो. ताका दर्याचेर चलून येता तो पळोवन भूत म्हूण समजून ते भियेले आनी भियोन तांणी बोब मारली. पूण रोखडेंच जेजून तांचे कडेन उलोवन म्हळें, धीर धरात, हांव तो, भियो नाकात. पेद्रून परती पाल करून म्हळें, सायबा, तूंच जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलून तुजेशी येसो कर. जेजून म्हळें, ये. तेन्ना पेद्रू ओड्यावेलो देंवून जेजू सोडी येवंक उदकाचेर चलूंक लागलो. पूण वाडोल पळोवन भियेलो आनी बुडूंक लागलो. बोब मारून ताणें म्हळें, सायबा, म्हाका वाटाय. आनी रोखडोच जेजून हात पावोवन ताका घोट धरलो आनी म्हळें, ओलक्या विस्वासाच्या मनशा, कित्याक म्हूण दुबावलोय? आनी ते ओड्यार चलता म्हणसर वारें थांबलें. ओड्यांत आसले तांणी ताचे मुखार सरपटून म्हळें, खरीपपणी देवाचो पूत तूं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता पावलो रोमाक पावता आनी रोमाक तो भाड्याच्या घरान रावता आनी
जी मनशां ताका मेळूंक येतात काळजीदारपणान देवाचें राज परगडटा आनी सोम्या जेजू विशीं शिकोवन दिता. त्याच काळजीदारपणान आमी पावलो भाशेन देवाचें राज परगटूंक जाय आनी जेजूची शिकोवण दिवंक जाय. न्हयच उतरांनी पूण अदीक करून आमच्या कोरण्या वरवीं. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता पेद्रू जेजूचेर भावार्थ दवरिसोर तो उदकाचेर चलता, मनशान करूंक जायना तें करता, पूण जेन्ना तो वाडोल पळयता तो भियेता आनी जेजू ताका म्हणटा कित्याक म्हूण दुबावताय. म्हणजे आमी पूर्ण भावार्थ आनी विस्वास दवरूंक जाय जेजूचेर, आनी जेजूचेर विस्वास दवरलो म्हणटोच, जेजूचेर भावार्थ दवरलो म्हणटोच संवसारान चिंतूंक नासलेलें तें आमच्यान जेजूचे पदवेन करूंक जाता. होच भावार्थ आमचे सोबे आसूं. देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडोबेकयता. तुवें दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो. सासनान सासनान देवाक सोय, सासनान सासनान देवाक सोय, सासनान सासनान देवाक सोय, सासनान सासनान देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो आत्मीक पिवोन. सासनान सासनान देवाक सोय, सासनान सासनान देवाक सोय, सासनान सासनान देवाक सोय, सासनान सासनान देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वपदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें सांबून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आमचे पवित्र सोबेच्या देवा सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव कोणवाळे बापाक तुजी भक्ती करून तुका वोखून दिता. चिंताना तुज मानून घे आनी भाग्यवन पेद्रू आनी पावलोच्या मुणयारपणान तुवें आमकां उगडापे केल्लें सोत ओपूट आनी निवेल आमच्या काळजांनी सगळे जतनायेन बाळगून दवरूंक आमकां कृपा दी. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्वपदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सासणीक गवळ्या तुजो इंत केली सानिनाय
पूण बागेवन दोरमदुतां वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय आनी तुज्या हिंडाचे गवळी तांकां नेमल्याय. देखून आतां देवदुतां बरोबर आनी सर्गीच्या चलतोल बारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 dalbaranzo solves portu, sorgani sansar borliak tuja boy bovan, sorgi tuka soy soy, tuka soy soy, sorgi tuka soy soy, tuka soy soy, solves porace navi, yetata soy, sorgi tuka soy soy, tuka soy soy. Baba Grostru povit tu soglia povit ponaci sor, तुझ्या पवित्र आत्म्यान दाडून दिलेली पवित्र कोड म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगो आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेया आनी अंतलें पियेया ही म्हज्या रोगताची खाल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत पातकाचें मोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक खोराक. Bhavataco good purgotuya Jesu melo Jesu jibon sara Jesu novyan yetolo Jesu novyan yetolo. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोत म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सगळेच पोरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बराबर तिका प्रिती लोकांक वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवा सोद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर. आमा सोमेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागेवन सुसेतीच्या पोती सांगाता बागेवन दळदुता आनी सतकाली तुका मानवले आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोत विदार बापा सोड वंडोवन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान
आमच्या सुरगुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रातोंदी घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तालमेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरगुंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशानो त्रेगता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनान. सोम्या जेजू क्रिस्ताक तुवें तुज्या दोनदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर दोय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्कार आनी तुजे कुशे पोरमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबें आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट पड. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट पड. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां दिसेवतल्यान सासनाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती सुवागी सोम्या. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटान राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. तुझ्या हातान म्हजो हात जेजू घालता हांव. तुका तेंकून विस्वासान जेजू दवरता वाट. तुजे बोरी उंच दोंगरार काडून सोडटा हांव. तुज्या उतरां
soltau. Sorpodvedara anikakut kara देवा तू समोग सगळे रचनेकान सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तू दोयेनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता हांकां ओत्मीकताय फावो जावंक आमी मागता हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया बापा आमच्या सासणीक गोवळ्याक भाग्यवन पेद्रूक आनी पावलोक तुजे पवित्र सोबेचे पयले गोवडी आनी बाबार्थाचे फुडारी तुवें करून दिले ह्या आमच्या गोडत्या शराक्यांचे संतोशान आमी आयज समरण केलें ह्या दिसा तुवें आमकां दिल्ल्या सुरगेच्या उंड्यान बाबार्थान आमकां गोड कर आनी आमची जतन करून तांचे असले गोवडी आनी फुडारी उपसय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं सोडपोतवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचूनियात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा संवसार सोंपोपर्यंत तुमचे सांगाती हांव आसा बापान म्हाका धाडला तसो तुमकां धाडटा पवित्र आत्मो घेयात ताच्या बळान सोबतीन देसान सोंप्याक मोचे गोबाय जायात संवसार सोंपोपर्यंत तुमचे सांगाती हांव आसा म्हाका भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर पोटपोट बेसांव आमेन